भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Joshua chapter 23 verse 14. Joshua प्रवक्त्या पुस्तकान 23 वळी 14 आज 149 दिसाची ही बासुणी आज 149 दिसाची ही बासुणी अशी म्हणटा ही. आणि आता हांव पृथ्वीर जियेता त्या सर मनशाच्या वाटेन वेता. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बासुणे पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना. वय सगळ्यो कार्य सिद्ध जाल्यात एकच एक सोडी नासतना. आज 149 दिसाची ही बासुणी 149 दिसाची बासुणी अशें म्हणटा. परतून वाचता पळया. आणि आता हांव पृथ्वीर जियेतात त्या सर मनशाच्या वाटेन वेता. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बासुणे पैकी एकच एक कार्य सिद्धी जायनासतना रावोंक ना. सर्वेस्परा तुमच्या देवान परतून म्हणटा सर्वेस्परा आमच्या देवान आमकां दिल्ल्या बासुण्यां पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंकच ना. परतून मुखार आमकां उतार म्हणटा की कार्य सिद्ध जाल्यात एकच एक सोडी नासतना हर एक बासुण्यो कार्य सिद्ध जाल्यात. हर एक बासुण्यो देवान आमच्या जिवितांत उसारले. अब्रामाक म्हणलें हांव तुकाच एक संतत दिता तुज्या रक्ताची संतत दिता. उतार प्राय पर्यंत अब्राम थीर रावलो. अब्रामाक ताच्याच रक्ताची संतत म्हणली इसाक प्राप्त जालो. मगाच्यानो या सकाळीच्या वेळार बासुणेचेर ध्यान दिया. देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक त्या खातीर म्हणटा की उतार हांव तुका सांडचोय ना हांव तुका सोडचोय ना. उतार म्हणटा देवाचे हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सोडचो ना. आज असली बासुणी दिल्ल्या त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया ताका वाखणया. बापा ह्या सकाळचे वर्ते उतार तुवें आमकां दिलाय. एकच एक बासुणी कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंकच ना.
हर एक बसून ते कार्य सिद्ध जालात, कार्य सिद्ध जालात बापा. त्या तुझ्या मोगाक तुका अर्घ दिता बापा, तुका स्तुती करता बापा, तुका वाकणटा बापा, तुका दिन वाचता बापा. वेळ घडी आज बापा तुवें दिलाय, त्या खातीर तुका आमी वंदिता, वाकणटा, होगोसिता. मगच न्हू जेजू क्रिस्तच्या नांवाचेर विस्वास दवरून हो दीस आराम करया. कित्याक ताणें दिल्ल्या बासुणये पैकी एकच एक बासुणी कार्यसिद्ध जायनासतना रावूंकच ना. आज म्हणटा की रोमाकाराच्या पत्रांत 22:4-17 रोमन चॅप्टर 4:17 रोमन चॅप्टर 4:17 पळया अशी पवित्र पुस्तकीच बरयल्लें आसा. हांवें तुका जायत्या जनांगाचो बाप म्हूण नेमला, वय मेल्ल्यांक जीव करतल्या आनी अस्तित्वान नासलेल्यो वस्तू अस्तित्व हाडटल्या देवाक ताणें सत मानलो. कोणें? अब्राहमान. अब्राहमान मुठार म्हणटा की वय मेल्ल्यांक जीव करतल्या आनी अस्तित्वांत नासलेल्यो वस्तू अस्तित्वांत हाडटल्या देवाक ताणें सत मानलो. परतून पळय उतार म्हणटा की रोमाकाराच्या पत्रांत 22:4-17 आमकां आपुरबायन म्हणटा की मेल्ल्यांक जीव करतल्या आनी अस्तित्वान नासलेल्यो वस्तू अस्तित्वां हाडटल्या देवाक ताणें सत मानलो. तसल्या देवाक अब्राहमान सत मानलो. त्या खातीर अब्राहम एक जनांगाचो बापय जालो. आनी प्रत्येक तरान आजी अब्राहमाक म्हणटा की बावरताचो बापय, बावरताचो बापय. आमच्या जिवितांत आज बावरत्यांची दंडोळणी आसा, बावरत आमच्या हालोवन आसा. आज बावरतान आमी थीर आसांव गी मुखार या उतार म्हणटा की हाडे देवाक सतमान देखून ही बासुणी नीज जावंक जाय. वर्स 18 आपल्या बरोबरच्या कसरोच आदार नातल्या वेळार देवाची बासुणी ताणें सत मानली. देखून तुजी संतती इतली व्हड जावंक पावतली अशें ताका एक फावटी दिल्ल्या उतरां सरी जायत जनांगाचो तो बापय जावंक पावलो. देवान ताका दिल्ली बासुणी ताच्या जिवितांत थीर केली. वर्स 19 म्हणटा की आनी चड उणें 100 वर्सां प्राय भरल्या ताका आपणाची कूड मरोन आयला आनी सारक भुरगीं जावची प्राय उतरल्या म्हूण कळीत आसतारी ताचो भावात अस्कल जालो ना. अब्राहमाची कूड मोर्चा तणीर पडली 100 वर्सां. सारा भुरग्यांच्या सोपाणी ना. तसल्या संदर्भार म्हज्या मगजचे न्हू हांगा म्हणटा की देवाची बासुणी विशीं तो बिलकुल दुबावलोच ना. बिलकुल देवाच्या बासुणी विशीं दुबावलो ना. आमच्या जिवितांत पळया 149 दिसाची बासुणी आज आमी आयकून आसा. आमी कितल्याय जाणांनी मतीन चिंतलां इतले पुरो प्रॉमीस देवान आमकां दिलात. बायबल आमी वाचून आसा. कित्याक तूं एक्की म्हज्या जिवितांत घडना, कित्याक म्हज्या पुता भायर वयची विजा मेळना, कित्याक म्हज्या पिडेंत म्हाका सुटका मेळना. आज बासुणी ही हर एक दिसा तुवें तुज्या सुम्या तें परचळोवंक जाय. तूं परचळीक जावंक जाय. ती एक वर्ती बासुणी जावंक जाय. कित्याक देव तुका हर एक दिसा मेळोवंक येता आसा आनी तुज्या लागीं उलयता आसा. म्हज्या मगजचे न्हू आज या आमी परतून उतार आमकां म्हणटा की आपुरबायन 1 पीटर चॅप्टर 4:8 पयल्या पेद्रूच्या पत्रांत 22:4-8 आमकां म्हणटा पळया सक्ता प्रास चड तुमच्या समुदे एकामेका खळांतलो मोग आसूं. मोगा वरवीं जायती पातकां बोगसातात. परतून म्हणटा उतार पळया सक्ता प्रास चड तुमच्या समुदे खळांतलो मोग आसूं. मोगा वरवीं जायती पातकां बोगसातात. मोगा वरवीं जायती पातकां बोगसातात. आज देवस्थानान एकच वस्त आमचे थंय सरून वेला की आमचे भितर मोग, आमचे भितर एकवट, आमचे भितर समाधान देवस्थानान सरून वेला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू सगळें आमी करूंक शकता. आमचे भितर थोडे फावटी मोगच ना. परतून म्हज्या सांगाता सगळीं तुमी म्हणाय वेळार
सक्टा प्रासड सक्टा प्रासड सक्टा प्रासड सक्टा प्रासड सक्टा प्रासड सक्टा प्रासड तुमच्या मध्ये तुमच्या मध्ये एकामेका एकामेका खळानातलो खळानातलो मोग असो मोग असो मोग असो मोग असो मोग असो मोग असो मोगा वरवी मोगावरवी जायती पातका बगसतात जायती पातका जायती पातका बगसतात जायती पातका मोगा वरवी जायती पातका बगसतात मोगावरवी जायती पातका बगसतात सगळे परतून उच्चार या मोगा वरवी जायती पातका बगसतात मोगावरवी जायती पातका बगसतात मोगा वरवी दुस्मान काय पयस वेता मोगावरवी दुश्मन काय मोगा वरवी अस्कत काय पयस वेता मोगावरवी अस्कत काय पयस वेता हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमकां बो अपुरबायन पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत उतार देवाच्या म्हणटागे आमकां अपुरबायन म्हणटागे सक्टा प्रास चड तुमच्याच मदीं एकामेका खळानातलो मोग आसूं एकामेका खळानातलो मोग आसूं परतून म्हणटागे मोगा वरवीं जायती पातकां बगसतात आज व्हडलो आमी प्राचित करून उपास करून म्हज्या जिवितांत सुमार 12 घंटे उपास करून सुमार 4 दैविक तेस करून जर म्हजे ते मोग नातलो वयस जाल्यार आज इल्लें चिंतून पळोवया आज कित्याक हे उतार आमच्या मदीं आमी दवरला म्हणल्यार कित्याक आमी कुटुंबाच्या फेस्ताची तयारी आसा आमी आतांच तयारी करते आसा जावं पुरो मुस्ताकी हाडते आसा कितल्या बागे रांदचे म्हण आमी चिंतून आसा सगळ्याचे पयले ह्या मोगाच्या फेस्तान म्हज्या मोगाच्या विसरते आसा गी म्हज्या मोगाच्या लेगी हांव उलयते आसा गी म्हज्या मोगाच्या व्यक्तीले दुस्मान काय दवरला गे म्हज्या मोगाच्या व्यक्ती हांव केंटे आसा गे म्हज्या मोगाच्या व्यक्ती हांव नांवपाड करते आसा गे आज पयले आसलो मोग आज दुस्मान काय जावन विंगडपण जाते आसा गी एक घडी चिंतून पळय आज म्हज्या मोगाचे न्हू कुटुंबाच्या फेस्ताच्या तयारेचे लागीं पावते आसा आमी आज जावं दी आमचे कुटुंबाचे फेस्त एक मोगाचे एक जांफरो एक पानार जेवता आसतना तो मोग वांटून घेवया म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर तुज्या आवय बापायक आज खंय आसा जाल्यार वस उलय आनी सांग मम्मी डॅडी फेस्ताक तुमी आमच्या घरा येवंक जाय तुजी माय मांव कितल्या वस दुस्मान काय दवरला जांफरो थोड्या कारणा खातीर वसा तांकां मेळा ह्या दिसांनी आनी सांगा कुटुंबाचे फेस्त माया मोगान सांगाता आचरण करया तुमी येवंक जाय आमच्या घरा येवच्या वर्सां हांव आसा गी तुमी अशें आमकां कोणाक कळीत ना ह्या संवसार आमी कितले दिसाची म्हण आमकां कळीत ना आमी तयारी करूंक जाय आज बो अपुरबायल म्हणटा गे मोगा वरवीं जायती पातकां आमची बगसता म्हळ्यार मोग आसल्या लागीं दुस्मान काय रावंक साधना मोग आसल्या लागीं म्हज्या मोगाचे न्हू खबरो करूंक साधना मोग आसल्या लागीं म्हज्या मोगाचे न्हू देवसारा काम करूंक जायना त्या खातीर उतार म्हणटा गी देवस मोग त्या खातीर त्या देवाचो मोग अनुभव करून हे कुटुंबाचे फेस्त आमी आचरण करूंक वता आसतना आतांच एक फोनार उलया म्हणा कोणीय तुमची दुस्मान आसूं दी तांचे कडेन उलया आनी सांगा आमी नवे सांगाता जेवया बो अपुरबाय फेस्ताची आमी तयारी करया ती समोरी आमची माय आमकां जण एकल्या आदार दिवं दी बेसांवान बरों दी कृपेन बरों दी गायनान भाग घेवन हे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया संतान मायेची उदरी पापा बिन माणिक जल्मला बापाची संजोकीन बापाचे घरी खटावीन साळ फुलला संतान मायेची उदरी पापा बिन माणिक जल्मला संजोकीन बापाचे घरी खटावीन साळ फुलला नमान तुका मोती माये नमान तुका सर्गी राणीये तुका सर्गी राणीये नमान तुका बाळूक मोरये नमान तुका आमचे शेकाये नमान तुका मोती माये नमान तुका मोती माये नमान तुका सर्गी राणीये नमान तुका सर्गी राणीये नमान तुका बाळूक मोरये नमान तुका बाळूक मोरये
नमन तुका आमचे शेकाये नमन तुका आमचे शेकाये नमन तुका मोती माये तुका मोती माये नमन तुका सर्गी राणीये नमन तुका सर्गी राणीये नमन तुका बाळक मोरये नमन तुका बाळक मोरये नमन तुका आमचे शेकाये नमन तुका आमचे शेकाये नमन तुका मोती माये नमन तुका सर्गी राणीये नमन तुका बाळक मोरये नमन तुका आमचे शेकाये मोरये मायेची उदरी देवासो पूत मनीसला सोडवणदारां संवसारी इमानुएल तिणे दिला मोरये मायेची उदरी देवासो पूत मनीसला त्या मोरयेका मे भोगोरसी आनी मणिया वेळार सोडवणदारां संवसारी इमानुएल तिणे दिला नमन तुका मोती माये नमन तुका सर्गी राणीये नमन तुका सर्गी राणीये नमन तुका बाळक मोरये नमन तुका बाळक मोरये नमन तुका आमचे शेकाये नमन तुका आमचे शेकाये नमन तुका मोती माये नमन तुका मोती माये नमन तुका सर्गी राणीये नमन तुका सर्गी राणीये नमन तुका बाळक मोरये नमन तुका बाळक मोरये नमन तुका आमचे शेकाये नमन तुका आमचे शेकाये नमन तुका आमचे शेकाये नमन तुका आमचे शेकाये Praise the Lord. I'm from Dubai. I would like to give testimony about myself. I lost my job in the month of March. I was very disturbed and confused about future as I was trying for job from last year and I did not get any positive response. I sent a petition to Brother Prakash and team and they shared with me a word of God. I kept on repeating the word of God with complete faith that my prayers will be answered one day. In the month of May, I was blessed with a better job, with a better salary than the previous company. I would like to thank the Almighty God for showering His wonderful blessings on us. I would also like to thank the Divine Mercy team for sharing the Bible verses and for bringing us close to the God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. म्हजें नांव रिटा. आयच्या दिसा म्हज्या जिवितान देवान केल्ल्या वर्त्या जपा खातीर म्हज्या देवाक हांव काळसांतावन आर्गां दितां. आयच्या दिसा हांव मिसाकसून घरा फाटीं येताना माडार थावन नाल्ल म्हज्या पोल्यार पडलो. त्या घडये म्हाका दोळो उक्तो करूंक जावंक ना. हांव भियेली. हांवें देवाचें उतर रिपीट करूंक सुरू केलें आनी घरा येवन हारशेन पळयतना म्हजो पोलो सुचलो, दोळो तांबडो जाल्लो. तक्षण हांवें आयस लायलें आनी डॉक्टरासरशीं गेलीं. जाल्यारय हांवें देवाचें उतर रिपीट करीत रावलें. थंय वेगी म्हाका डॉक्टरान चॅकअप करून दोळ्याक कांय जावंक ना हें एक देवाचें अजाप. सोम्या तुका आर्गां. ह्या पातक्याची दया कर. ह्या आकांतांतलें तुवें म्हाका राखल्या खातीर. मोगाळी बाळोक मरये, तुका आर्गां. म्हज्या कुटुंबा सांगाता ही नोवेनां करूंक म्हाका फावो केल्ल्या खातीर. आर्गां तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा डिवायन मर्सी ग्रुपाक हें मागणें आनी देवाचें उतर म्हणलें वखद आमकां दिल्ले खातीर. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. म्हाका जन्म 5 पासून आमी जणिकली उसाऱ्या पयलें जावन आसा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. दुसरें जावन आसा आयजाय चॅप्टर 60 वर्स 20.
तिसरें जावन आसा आयसाया चॅप्टर 62 वर्स 3. चवथें जावन आसा बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. पांचवें जावन आसा एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. आमी जण एकली सांगाता मेळून म्हणून ह्या वेळार डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिया नाकात आनी तांकां तरतर नाकात, कित्याक सर्वेस्प तुजो देव तुजे सवे वेता, तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 20. ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्तमचो ना, तुजो चंद्र ना जावचो ना, कित्याक सर्वेस्प तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. आयसाया चॅप्टर 62 वर्स 3. सर्वेस्पराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकुट जातली, तुज्या देवाच्या हातांत एक रयाळ किरीट. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमा धैर्य घे, जाणे तुका तुजें नांव दिलें तोच तुका बजयतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन एक शास्तीचो करार करतलो, सासणाक थकता तो करार जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो आनी तांकां वाडयतलो. आज आमकां वाडयतलो देव आमच्या सांगात आसा. हाचे शिकवण 2 पार्ट आसा. पयल्या बासुणे वयर अब्राहमान देवाच्या पातयेन दवरली. दुसरें माया मोगा विशांत. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू दोनी एकामेकाक ताळ पडोवन आमी एक बरें जिवीत माया मोगा जिवीत आमी जिवया. 2 टेस्टमनी परत आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. पयल्यान पयलें हांव दुनिया देवाक अर्घ दितां ताणें केल्ल्या स्वरूपकारा खातीर. हांव बेळमंतावन उलयतां. हांव 2 साक्षी दिवंक कशी व्हरतां. पयली साक्ष म्हज्या पुताची. ताका काम मेळूंक हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां म्हज्या पुताक काम मेळ्ळां आनी तो काम करनासा. दुसरी साक्ष म्हजीच. म्हाका युनियनीच्या जाग्यार केदाळाय प्रॉब्लेम आसतले. हांवें वर्ड ऑफ गॉड कान गेले आनी ते हांव सांगूं नासलीं. आतां हांव बरी आसां. साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमांक देवाची आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव ललिता डिसोजा, मंगळूर मोड भितर टावन. म्हाका देवान केल्ल्या उपकाराची साक्ष दिवंक आशेतां आनी थोडी गळाई जाल्ल्याक पश्चाताप पावतां. जनवाय अध्याय 16 वाक्य 12 सांगता की कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सोकोंक ना. बागार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेच परा तांकां बरी केली. हें उतार म्हज्या जिवितांत खरें जालें. हांव फाटल्या 15 वर्सां पिरियड समस्यान कश्टातालें. कितल्या डॉक्टराचे वखद केल्यारय म्हाका म्हयन्याचें जायनातलें. वर्सांत 1 या 2 फावटी मात्र जातालें. जाल्ल्यान विपरीत ब्लिडींग, तकली घुंवळ, कठीण पोट आनी पेंकाड पडचें, शीर वोण धरन, 1 हप्तो न्हिदल्या कडेनच आसताली. अशें पिरियड जावं की आनी स्टॉप जावं की गुळयो घेतालीं. थोड्या डॉक्टरान DNC ना तर ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगल्यारय हांवें करूंक नातलें. हाकेरीक डॉक्टरान टॅबलेट्स कंटिन्यू केल्यार मोठाई सोडून प्रॉब्लेम जावचें साध्य आसा म्हणल्यान टॅबलेट्स स्टॉप केलें. म्हाका देवाचेर इतलो विश्वास आसलो की ह्या कश्टा मदें जाल्यारय हांवें देवाक उलो मारलो आनी म्हजें सगळें जिवीत देवाक सोडलें. तुवें मौन केल्यार देवा तुका म्हाका बरें करूंक साध्य आसा. बरें केल्यार हांव तुका साक्ष दितां म्हूण बसयलें आनी देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां फाटल्या 6 म्हयन्यांत हांव खंयचेंच वखद नासतना म्हाका पिरियड रेगुलर जाता. देवाक जावं अर्गां. देवाक असद्य जावचें कसलेंच ना. इतलें व्हड आजब केल्ल्या देवाक जावं अर्गां आनी वगळाक. तशेंच म्हजे खातीर मागलेल्या ब्रदराक, टिमांक आनी पाद्रापाक सगळ्यांकी देव बऱ्या भलायकेन राखून व्हरून दी म्हूण मागतां. हालेलुया. एकडी आमच्या दोळ्यांक धांपया. जावं फुडें आमकां दुखयल्यांक जेजूच्या मुखार उबारया. आमचें नांव पाड केलां, आमकां घात केला, आमकां अन्याय केला, आमकां वायट केलां, आमकां आमच्या काळजान घाय केला, आमकां वयर येवंक दिवना, आमकां निंदा केला, आमकां इन्कार केला. आज मागया जण एकल्या खातीर, जण एकल्या खातीर मागया. बापा
ह्या सकाळीच्या वेळा बापा कर तुझ्या भुरग्यांची आमच्या जण एकल्यांची काकूत आमी अस्कत बापा आज पिडेन वळवळट्या साव कश्टाक वळख जाला दुखीक सांपडल्याव इरारेक सांपडल्याव असमदनान बेसरान अडकळेक सांपडल्याव बापा आज कर तुझ्या भुरग्यांचेर दया सगळ्या अनवरतान विघ्नातान आमकां राखून व्हर बापा आज कितल्या तरणाट्या कामना बापा विजा खातीर ट्राय करता हायर स्टडी वता आसतना तांचे पयशांचे उणेपण आसा ते एकोमोडेशन मेळोंक ना विजाचे समस्या आसा जावं फुडें तांची टिकेट कन्फर्म जावना बापा आमची भुरगीं आज इस्कॉल वचूंक त्रास दिवन आसात जावं फुडें मोबायलाच्या एडिक्शनान पिडेक सांपडना आसा बापा आज जण एकल्यांक तुज्या म्हाका उबारता तांची गरजो तांचे सगळे अनवरां तांची विघ्नां तांची अस्कत काय तांचे असमाधान हे सकाळीच्या वेळ तुज्या नांवान हो दीस आराम करता आसतना बापा कर तुज्या भुरग्यांचे दयाळ काकू तुजी दिश्ट लाय बापा सगळ्या वायटा विघ्नांत राखून वर बापा बापा आयच्या दिसा माय मगाचो गुर्त जावन हर एकाले राज्य जावची कृपा आज आमकां लाभय बापा आज प्रत्येक तरान मोरये मायच्या जल्माचो दीस ह्या दिसांनी आमी आचारूंक तयार जावन आसता आसतना आमचे भितरले सगळ्या वायट सक्तेतून आमकां सुटका लाभय एक निर्मळ काळीज म्हाका आनी हांगासल्या जण एकल्या बाबड्याक रसून दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू दीस तुमचो नंदन असो दीस तुमचो आशिर्वाद असो दीस तुमचो बेसव असो तयारी करया मोरयेच्या जल्माच्या दिसा असो तयारी करया आमच्या काळजान मोरये मायक जन्म घेवन आमी मोरये माय सांगात एक जावन हे बरेची बिच्यो तसो चिसू आमकां आदार दिवन दी बळ दिवन दी कृपा दिवन दी ह्या ब्रेस्तारा सांजेर मागणें आसचेना येवच्या ब्रेस्तारा मागणें आसता म्हणल्यार दनपाराचे 3 ते 4 न्हय ब्रेस्तारा बँड्राची जमत आसचेना त्या खातीर त्या कारण तुमी ध्यान दवरा परतच्या टेस्टमनी आयकुया देवाक आमी अर्घ दिवया प्रेज द लॉर्ड देवार्ग हांव गोवासून उलयतां मुगे चेड्या पासो तांय मागलोलें ब्रदर प्रसाद म्हाका मागणेन दिलोलें आनी मुगे चेडो बोटीचे सावन पोत्तून येयलो घरा आनी तेगे पोत्तून जावना जावन पोत्तून येयलो आनी पोत्तून मागीर हांवें मागणें आनी केलें ब्रदर प्रकाशान टिमान दिलो तेंच मागणें केलें आनी पोत्तून तो एक 8 दिसान मायज तो पोत्तून गेलो देवार्गा देवा दिनवास देवा वाकाणी आनी तेज परी हांव जायते पाटी मुगे भलायकी लागोनूय मागोता आनी मागणी तुमगे आयकोता म्हाकाय भलायकी दिल्या खातीर दोनी देवार्गा दिनवास आनी असोच तुमचो वाट फुडें वचोंक देवा लागीं मागता आमेन. Praise the Lord. I would like to give a testimony about my sister. My sister did not have job for 5 years, more than 5 years. Because of Corona, she could not get anywhere a single job, and her age was also barred. So she tried her best to get a job. And during the Corona time, we started following a Divine Mercy prayer group. And I was following every day the prayers and reciting the scriptures. And I put up prayer petitions for my sister's job. And my sister, we are born Hindu, and now I am following Jesus Christ as my Savior. And the same thing, I started giving the word of God to my sister to believe in the true God. And she started reciting the scriptures in this month. It is a great miracle for her this age. She is 50 years bar, and she got a very good job near to her house itself in Bangalore. And we are so happy with that the great blessing showered upon her. My Jesus is a true living God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. And thanks to Brother Prakash for preparing for us in the Word of God, feeding us every day with the Word of God to keep our faith more stronger. Thank you, brother. God bless you and entire your team. And I bless each and every brothers and sisters of Divine Mercy Prayer Group. Thank you, fathers. Thank you, everyone,
for praying for each and everyone. Thank you, praise the Lord, and I'm sorry for delaying my testimony. Thank you, Jesus, praise the Lord. हालेलुया. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक खुशी भरता. म्हज्या पुताक एक वंटाचेर पोड आशिल्लो. तो पोड कितले वखद केल्यारय तो सामा जावंक ना. ENT कडेन हांवें दाखयलें, 2 फावटी ENT कडेन दाखयलां आनी तें सामा जावंक ना. एक फावटी ऑपरेशन जालें, ताज्या मागीर ऑपरेशन जाल्ल्या मागीर तो पत्त्यान आयलो पोड. ताज्या मागीर परत्यान ENT कडेन वचून हांवें दाखयलें पूण सामा जावं नासलो. ताज्या मागीर हांव देवाचें उतर वाचूंक सुरू केलें आनी हांवें चिंतलें हो पोड गूण जाय जाल्यार हांव टेस्टमनी दिता म्हूण सांगून. ताज्या मागीर आतां तो क्लियर जाला, गूण जाला, संपूर्ण रितीन गूण जाला. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप ससनाच्या ससनाक. अर्गां आनी होगलाप जेजू, अर्गां जेजू, अर्गां तुका जेजू. फावो कर म्हणून देवान म्हजे मागणें आयकून म्हजे धुवेक बरें घर फावो केलें. आतां ती स्वंत घरांत आसात. इतले व्हड उपकार केल्या देण्या देवाक काळजांत हांव आर्गां दितां आनी इतले व्हड बेस हांव मागून दिल्या मोरये मायेक काळजांत हांव आर्गां दितां. हे टेस्टमनी दिवंक वेळ केल्याक जेजू लेगीत भोगसाणें मागतां. TV काडूंक एक मनशाक आमी 30 आनी 100,000 रुपया दिला. ताणें सांगले टायमाक आमकां TV हाडून दिवना. बेन जालें आमकां पयशे काही होगडान काडून लावंगे म्हणून साक्रामेंत मुखार परतून मागलीं. खंयचे बिरांत खंयचे तराची आडखळ जायनास करिनासतना तो मनीस पयले फावटी पयशे पार्टी दिलो. ताचे बसत काळजांत धन्य देवाक आर्गां दितां, मोरये मायेकी आर्गां दितां. म्हाका आसले बरीत पांयाचे, हाताचे, पाटीचे, पेंगटाचे दूख सुरू जाली. कितें केल्यारय म्हाका दूख उणें जावना. कितें ट्रिटमेंट काडल्यारय दूख म्हाका उणें जावना. प्रकाश ब्रदराक हांवें पिटिशन घालें. तांच्या टिमाच्यांनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. किर्तन 121 हांव सदां रिपीट करीत आसलीं. आतां म्हाका दूख उणें जाला. त्या पासत धन्य देवाक काळजांत हांव आर्गां दितां आनी पुरा दूख गूण करता म्हणून ताचेर भरवसता. सांगाता मोरये मायेक आर्गां दितां. तशेंच वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमचे खातीर मागुल्ल्या प्रकाश ब्रदर आनी ताच्या टिमाक देव बरो करून दी, ताका बोड भलायकी दिवन दी म्हूण हांव मागतां. आर्गां तुका सोम्या जेजू, आर्गां तुका होगलाप जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया आमेन.